नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. गोंयांत सध्या ड्रग्सान धुमाकूळ घातला. हे ड्रग्स येता खंयच्यान आनी इतक्या मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स आज गोंयांत येवपाक लागले कित्याक? हो प्रश्न आज सगळ्यांक पडलेलो आसा. सर्वसामान्य मनशाक पडलाच, त्याच बरोबर लोकप्रतिनिधी, आमदार, मंत्री हांकांय हो प्रश्न पडला की इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे ड्रग्स गोंयांत कशें येवपाक लागले. दर दिसा आयज गोंयांत ड्रग्स धरले वयता. लाखो रुपयांचे ड्रग्स धरता, कोट्यावधी रुपयांचे ड्रग्स धरता. आणि जेन्ना हे ड्रग्स धरले वयता तेन्ना प्रत्येकाक प्रश्न पडटा की अशें गोंयांत कितें आसा जेणे करून इतके मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स येवंक लागले. आणि ताचेर बारकायेन जर विचार करपाक गेलो जाल्यार ताचेर सरकार गांभीर्यान विचार करता असो खंयसरूच दिसना. आणि हे आमी सांगना जाल्यार एसेंब्लीन सुद्दां ताचेर खंत व्यक्त केली वयता. हळदोणाचे आमदार बाब कार्लोस फरेरा हांच्यांनी एसेंब्लीन हाचेर खंत व्यक्त केल्या. तांच्यांनी सांगलां की हे ड्रग्स येता खंयच्यान, इतके पयशे हे ड्रग्सान इन्वेस्ट करता कोण. जेन्ना इतक्या मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स धरले वयता तेन्ना तितक्याच मोठ्या प्रमाणात पयशे थंयसर दिवचे पडटा. मागीर हे पयशे दिता कोण, हो प्रश्न तांच्यांनी व्यक्त केला. गोंयांत अशा पद्दतीन ड्रग्साचो वावर केन्नाच दिसूंक नासलो. आजूच हो ड्रग्साचो वावर इतको कित्याक दिसूंक लागलो. आज दर दिसा ड्रग्स धरतात. दर दिसा आमकां दिसता की खंय ना खंय ड्रग्स धरता म्हणून. आनी तेज्या फुडलो मोठो गंभीर मुद्दो आसा पळय तो गोंयकारांचो इनवॉल्वमेंट ह्या ड्रग्सान आतां दिसूंक लागलो. ड्रग्स धरता तेन्ना गोंयकारांक एरेस्ट जावंक लागली. गोंयचे भुरगे ह्या ड्रग्सान आसा हें दिसपाक लागले. आनी हो जेन्ना आमी विचार करता त्या टायमार अशें दिसून येता की गोंयकारांचो इनवॉल्वमेंट हितून इतको वाडलो कित्याक. गोंयकारांचे भुरगे भितून वचूंक लागले कित्याक ड्रग्सांक. इन्स्टंट मनी, इजी मनी, किंवा तेंच्या कडेन जॉब ना, नोकरी ना, ताका लागून हो एक वेगळो मार्ग तेंच्यांनी पत्करलो. हें सगळें जर एकूण चित्र पळयलें न्ही जाल्यार गोंयचें भवितव्य कितें काय म्हणून हो प्रश्न सगळ्यांक पडटा. त्याच बरोबर दुसरो भाग आसा भितून ड्रग्साचो वावर जेन्ना इतक्या मोठ्या प्रमाणात वाडटा त्या टायमार लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन गोंयांतलें कितें आसा काय म्हणून हो प्रश्न पडटा. ड्रग्साचो वावर हेज्या पयलीं जातालो, पण इतक्या मोठ्या प्रमाणात हो ड्रग्साचो वावर नासलो. आज आमी बऱ्याच फावटी आयकता गुजरातचो मुंद्रा पोर्ट आसा थंय मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स धरले वयता. अशें कांय टायमार ड्रग्स धरले थंय सदांच धरलें वचना. केन्ना 5,000 कोटींचे धरता, 20,000 कोटींचे धरता, 30,000 कोटींचे धरता. इतक्या मोठ्या प्रमाणात ह्या पोर्टाचेर ड्रग्स येता खंयच्यान. आनी तेन्ना विचार करचो पडटा की गोंयचें कनेक्शन थंय खंय आसा बी काय म्हणून. इतक्या मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स जेन्ना गोंयांत येवपाक लागले. आनी वेगळो विशय म्हटल्यार कितें, हाच्या पयलीं एक गोश्ट आसली की कोस्टल भागांतूच एक ड्रग्स मेळटाले. कोस्टल भागांतूच ड्रग्स आसा असो एक हें आसलो, पण आज तें ना. आज गांवांनी ड्रग्स पावले. कोस्टल बेल्टाक ड्रग्स आसात, गांवांनी ड्रग्स पावले. स्कुलाच्यो एरियाज आसा थंयसर ड्रग्स मेळपाक लागले. म्हणजे ड्रग्साची व्याप्ती पूर्णपणान वाडलेली आसा. गोंय हें ड्रग्साच्या विळख्यान सांपडलां अशें म्हटलें जाल्यार तें चुकीचें ठरचें ना अशी स्थिती आज आसा. पण सरकाराचें दुर्लक्ष कित्याक हाचेर? आज आमी बारकायेन पळयता गिरी ड्रग्स धरले, भायले पुलीस येता आनी ड्रग्स धरता हांगासर. मागीर गोंयचे पुलीस कितें करता? आज बाब कार्लोस फरेरान एक खंत व्यक्त केल्या ह्या इनवॉल्वमेंटान पुलिसांचो खंय सहभाग आसा काय म्हणून. आनी हाच्या पयलीं हें जाल्लें आसा. डुडू अटाला हे केसीस जेन्ना जाल्यो ड्रग्सा संदर्भात, ड्रग पेडलरांक जेन्ना धरले त्या टायमार गोंयचे कांय पुलीस ऑफिसर्स सस्पेंड जाले. तांचो इनवॉल्वमेंट भितून दिसून येयलो. म्हणजे पोलीस ड्रग नॅक्सस आसा किंवा ड्रग पेडलर आनी पोलीस हेंचें नॅक्सस आसा पळय तें हाज्या पयलीं पासून आसलें. पूण आज जर बारकायेन पळयलें जाल्यार हो विशय इतको गंभीर आसा अशें कोणाकूच दिसना. कांय लोक ताजेर उलयता. कार्लोस फरेरान खूब मोठी खंत व्यक्त केल्या. फाटल्या दिसांनी ह्याच विशयाचेर ते उलयल्ले. परत एकदां तेंच्यांनी एसेंब्लीन उलयले. एसेंब्लीच्या सुरवातीकूच पयल्याच दिसा ते उलोवन गेले कितें चलना गोंयांत काय म्हणून. गोंय हें पूर्णपणान ड्रग्साच्या विळख्यान सांपडलां म्हणून सांगलें तेणी. जेन्ना लोक प्रतिनिधी अशा प्रकारची खंत व्यक्त करता आनी तो एक हतबलता व्यक्त करता की हाचेर कंट्रोल येवंक जमना म्हणून, हाचेर कंट्रोल येयना म्हणून, त्या टायमार एक गोश्ट स्पश्ट जाता थंय की सरकारी यंत्रणा आसा पळयात, कायदा सुवेवस्था आसा पळय ती कोलॅप्स जाल्ली आसा म्हणून. हाच्या पयलीं एक फावट
पिसोल्ले हांगासर IDCच्या एका शेडीन 100 किलो केटामाइन धरलेले, 100 किलो केटामाइन, आणि ते बी महाराष्ट्र पोलीस आयले आणि तांच्यांनी घेऊन गेले. ती शेड हांगासर एका मनशाच्या नावाचेर आसली. IDCची शेड ती ताका अलॉट केल्ली गेल्ली आणि त्या शेडीन 100 किलो केटामाइन धरले. कितें जालें भितर? एक्चुअली 1 ग्राम जर खंय तरी ड्रग्स धरले, 1 ग्राम धरले जाल्यार त्या मनशाक 6 ते 7 महिने 8 महिने 1 वर्ष शिक्षा जाता. मागीर हांगासर कितें जालें? हांगासर कांयच जावना. म्हणजे ही पद्दत जी आसा पळय ड्रग्स धरल्याच्या नंतर पॅचअप करपाची किंवा मॅनेज करपाची, ही पद्दत पयलीं पासून चालू आसा. आणि ही पद्दत एक विशिष्ट सरकारां आसता पळय तेन्नाच ही पद्दत सुरू जाता. ही कित्याक सुरू जाता हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आज बारकायेन जर कार्यपद्दती सगळी जर ही पळयली न्ही जाल्यार एक दिसून येता लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आहा पळय तें टोटल कॉलेप्स जाल्लें आसा. आज हांगासर ड्रग्साचो वावर वाडला, मर्डर जाता, रेप जाता, घरफोडी जाता, चोरी जाता, हे सगळ्यो गोश्टी वाडलेल्यो आसा. पण ताचेर एकूय दीस आमकां खंयसरूच दिसना की पोलीस यंत्रणा हाचेर गांभीर्यान विचार करता. ताका लागून मिटींगो जाता, ताचेर कशें कंट्रोल करप हाचेर मिटींग जाता, ताचेर डिस्कशन जाता, अशें खंयसरूच दिसना. आणि हें जर पळयलें न्ही जाल्यार दुसरे वटेनसून एक व्हडलो फेल्युअर आमकां दिसून येता. आयज आमी उलयता ते फक्त कित्याचेर उलयता? आमचो एकूच मुद्दो आसता गोंयांत. खंयचो मुद्दो? डेव्हलपमेंटाचो मुद्दो. अरे डेव्हलपमेंट हो त्या राज्याचो एक भाग आसा. डेव्हलपमेंट हो एक भाग न्ही. ॲडमिनिस्ट्रेशन जे चलता पळय ताचो एक भाग हो डेव्हलपमेंट. ताका जोडून बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा थंयसर. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आसा, इकॉनॉमी आसा, रेव्हेन्यू कलेक्शन आसा, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा थंयसर. पण ताजेर कोण उलयना. दर दिसा उलयले वयता ते डेव्हलपमेंटाचेर. डेव्हलपमेंट कितें चल्लां, कितें आसा हें सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी डेव्हलपमेंट हो लोकांच्या टॅक्साच्या पयशांसून केलो वयता. ड्रग्स ज्या प्रमाणान वाडला ते जर पळयले आमी, ड्रग्सांच्यान कितें सरकाराक रेव्हेन्यू मेळपाचो आसा? कांय मेळना. कारण तो धंदोच इल्लिगल आसा न्ही. आनी तो जर धंदो इल्लिगल आसा न्ही जाल्यार तो अशा पद्दतीन राज्यान फोफावता कसो आनी फुडें वयता कसो? कोणाचें प्रोटेक्शन आसा हाका? आनी हे गांभीर्यान मुद्दे चर्चेक हाडचे पडटा. ताच्या फाटलीं कारणां आसा. ड्रग्स पयलीं कशे आसताले? UP, बिहारी, नेपाली आनी कोण नायजेरियन ह्यांच्याच कडेन हे ड्रग्स आसताले. आज गोंयकारांचो इनवॉल्वमेंट भितून दिसून येवंक लागलो. हालीं कांय केसीस जाल्या पळय थंयसर गोंयकारांक अरेस्ट केल्या, गोंयच्या भुरग्यांक अरेस्ट केल्यात. हे जर पळयलें न्ही जाल्यार सरकारान दोळे उगडून पळोवपाची गरज आसा. कारण कित्याक तर ड्रग्स जर वाडले जाल्यार तेजो परिणाम हांगासल्या टुरिजमाचेर जातलो. आमच्यो पिडयांच्यो पिडयो बरबाद जावन वयतल्यो. इजी मनी जो प्रकार आसा पळय तो जर तकलेन बसलो जाल्यार तेजे गंभीर परिणाम जावंक शकता. कोस्टल बेल्टाची स्थिती पळयात तुमी. आज कोस्टल बेल्टाक आमचें टुरिजम फ्लरीश जायना. ट्युरिस्ट हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात येना. बरें मागीर आंकडे कितके सांगू न्ही. आंकडे सांगले म्हणून जायना, ते दोळ्या समोर दिसचें पडटा. गोंय बारीकशें. कोस्टल बेल्ट सगळ्यांक खबर आसा. कोस्टल बेल्ट खंय आहा कितें आहा कोणी कोणाक सांगची गरज ना. सरकारानूय सांगपाची गरज ना, आमदारांनी सांगपाची गरज ना, मंत्र्यांनी सांगपाची गरज ना. आज फॉरेन टुरिस्ट तुमकां खंय दिसता तो दाखयात. फाटल्या 10 वर्सां पयलीं हांगासर फॉरेन टुरिस्ट कितके दिसता आनी आज कितें स्थिती आहा ती पळयात. आनी हो जर परिस्थिती निर्माण जाली ड्रग्साची जाल्यार फाल्यां ताजो टुरिजमाचेर कितें इफेक्ट पडटलो पळय ताचेर विचार करपाची गरज आसा. आज म्हाका खबर ना टुरिजमा संदर्भात सरकार कितके गंभीर आसा म्हणून. कदाचित गंभीरूय आसतलें पण टुरिजमाक इफेक्ट करणाऱ्यो ह्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय त्यो भयानक गंभीर आसा. आज भायले टुरिस्ट आनी आमचे लोकल लोक हांचे क्लॅशीस सुरू जाल्ले आसा. तांची झगडीं सुरू जाल्ली आसा. तांची मारबडय सुरू जाल्ली आसा. हातून एक वायट नांव आसा पळय तें गोंयांक येता. दुसरे वटेनच्यान मर्डर केसीस वाडलेल्यो आसा, रेप केसीस वाडलेल्यो आसा. म्हणजे नेमकें आयज गोंय खंय वयता हांगासर विचार करपा सारकी गरज आसा. जेन्ना शासन जेन्ना चलयता पळय न्ही तेन्ना सगळ्या प्रकारची जबाबदारी सरकाराचेर आसता. ॲडमिनिस्ट्रेशन चलयल्याच्या नंतर ताका सगळे भाग आसता. केवळ डेव्हलपमेंट पयशे भायर काडप, डेव्हलपमेंट करप हो एकूच भाग आसा तेजो. तर ताच्या फुडें वचून सगळे गोंय हें आमी पयलीं पासून म्हणटाले की शांत गोंय. आज शांत गोंय आसा काय म्हणटा हांव. आज दर दिसा सगळ्याक खंय ना खंय कितें ना कितें घडत आसता. दर दिसा ड्रग्स धरतात, मर्डर केसीस जाता,
रेप जाता, तेवटेनच्यान टॅक्सीवाल्यांचे क्लायसीस सुरू आसा, सगळे धंदे आसा ते अस्ताव्यस्त जाल्ले आसा. सरकारान खरें म्हणजे हाचेर बारकायेन विचार करपाची गरज आसा. हे ड्रग्स येता खंयच्यान, ह्या ड्रग्साचो फ्लो इतको गोंयांत वाडलो कसो, हे पयशे घालून कोण कितें हें करतात, कोणाचें प्रोटेक्शन आसा तेका, पुलिसांचो इनवॉल्वमेंट आसा किंवा ना हाचेरूय विचार करपाची गरज आसा. हें म्हणपाक संदी आसा, कारण कितें हाच्या पयलीं ड्रग्साच्या विशयाचेर बाब मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसले त्या टायमाचेर अनेक पुलीस सस्पेंड जाले. मागीर आज परत एकदां हें जावचें ना, हें कित्याक वचून धरपाचें आमी. आनी इजी मनी, इन्स्टंट मनी हो प्रत्येकाक जाय. सगळ्योच गोश्टी पुलिसांचेर आरोप करपा सारक्यो आसना, पण कांय अपवाद आसतात. पयर एक्सायजाची एक केस जाल्ली आसा. एक्सायजाचो ऑफिसरूच ते लिकर भायर व्हरता आसतना सांपडलेलो आसा. भायल्या राज्यांतल्या पुलिसांनी ताबडतोब ताका अरेस्ट केले. गोंयांत जाल्यार कितें जावपाचें काय म्हणटा. गोंयांत अश्यो अनेक केसीस जाल्ल्यो आसा ज्या केसीसचेर प्रोटेक्शन मेळटा. प्रोटेक्शन मेळ्ळ्याच्या नंतर त्यो गोश्टी आहा त्यो फुडें वयता, ते लोक सवकातात, काळ सवकाता थंयसर. हो विशय आसा. ताका लागून ड्रग्साचो आजचो विशय आहा पळय तो प्रचंड गंभीर आसा. जेन्ना ते राज्याचे आमदार मंत्री ह्या प्रकारची खंत व्यक्त करतात की ड्रग्साचो गोंयांतलो विळखो आसा तो वाडत वयता म्हणून, ड्रग्साचो फ्लो आहा तो वाडटा म्हणून, गोंयकार ड्रग्सान इनवॉल्वमेंट तांचो दिसून येता म्हणून, तेन्ना तो गंभीर विशय आसा. सरकारान हाचेर विचार करपाची गरज आसा. हे ड्रग्स इतके येता कित्याक काय म्हणून. एकूय दीस असो वचना, आठवड्यांसून 3-3, 4-4 फावटी ड्रग्स धरले वयता. मिडियाचेर फक्त बातम्यो येतात, ताच्या भायर आनी कांय जायना. जेका धरला तो भितून उरता थोडे तेंप, मागीर तो भायर सरतलो. पूण हो ड्रग्साचो फ्लो जो आसा गोंयांत पळय, तो गोंयांक विनाशा कडेन व्हरपाक कारण ठरूं शकता अशें सगळ्यांचेंच मत आसा. लोक चिंता व्यक्त करता. हाच्या पयलीं बाब विनोद पालेकर हे मिनिस्टर आसले. तांच्यांनी ड्रग्साच्या विरोधांत खूब व्हडली भुमिका त्या टायमार तांच्यांनी घेतली. तांकां स्वताकूय खबर आसा, ते खाजगीन उलयतना सांगताले की त्या टायमार ताचे कलीग सुद्दां ताका सांगताले इतको तूं फुडें कित्याक वयता काय म्हणून, कित्याक इतकें घेवन बसता काय म्हणून, तें थारपाचें ना म्हणून. अशा प्रकारची भुमिका जेन्ना त्याच्याच बरोबरच्या लोकांनी घेतल्यो पळय, त्या टायमार तांकांय खंत दिसताली की हें कितें चल्लां काय म्हणून. ते खाजगीन उलयता आसतना हें करताले. पूण तांच्यांनी बऱ्या प्रमाणान हाचेर कंट्रोल येवंक जाय ड्रग्साचेर म्हणून तांच्यांनी बऱ्या प्रमाणान एक भुमिका घेतलेली. ते कांय काळ उरले मंत्री म्हणून, ताच्या नंतर ते भायर पडले मंत्रीपदांसून. पण सांगपाचें म्हणजे कितें आसा की गोंयांत जो ड्रग्साचो विळखो वाडला पळय न्ही, ड्रग्स मेळटा पळय न्ही, तें भयानक गोश्ट आसा. इयर एंडाक गोंयांत कितें जाता पळय हें सगळ्यांक खबर आसा. कोस्टल बेल्टाक कशा पद्दतीन चल्लेलें आसा. हाच्या पयलीं आमी सदां पळयताले कोस्टल बेल्टाक रेव पार्टी चलताले आनी कितें चलतालें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा ते खंय थारोवंक ना, उलट तें वाडलेलें आसा. म्हण आजूय हांव परत एकदां सांगता, थंय मुंद्रा पोर्टाचेर प्रचंड प्रमाणान ड्रग्स धरलें वयता. तेजें कनेक्शन कितें आसा गोंया संदर्भान गोंया कडेन जाल्यार तें पळोवचें पडटलें. आनी हांव मुद्दम सांगता, हें होम मिनिस्ट्री आनी बाब मुख्यमंत्री तांच्यांनी हाचेर लक्ष दिवचें पडटलें, सरकारान हाचेर लक्ष दिवचें पडटलें. केवळ आमी राज्य चलयता, एडमिनिस्ट्रेशन चलयता अशें म्हणून भागचें ना. एडमिनिस्ट्रेशन जेन्ना चलयता तेन्ना ताका सगळ्यो बाजू आसता आनी पयली जबाबदारी आसता ती गोंय सांबाळपाची, गोंयकारपण सांबाळपाची, गोंय वाटोवपाचें आनी गोंय घेवन फुडें वचपाचें. जें गोंय आमच्या लोकांनी सांबाळून दवरलेलें आसा पयलींच्या लोकांनी, तें गोंय त्या पद्दतीन उरोवंक जाय. जाल्यार ड्रग्सा संदर्भान सरकारान गंभीर रावचें पडटलें आनी ड्रग्स गोंयांत येवंक जायना. ड्रग्साचो जो वाडलेलो फ्लो आहा पळय ताचेर खंय तरी कंट्रोल येवंक जाय. हाका लागून काळजी घेवची पडटली. म्हाका एक सांगात, CBI आसा, CID आसा, सगळे आसात, तांकां ह्यो गोश्टी खबर आसना आनी तांकां खबर ना अश्यो गोश्टी आसा काय म्हणटा हांव गोंयांत. ताका लागून आज परत एकदां म्हणटा की गोंय जर सांबाळटलें न्ही, गोंयच्या तरणाट्यांचें भवितव्य जर वेवस्थीत राखतले जाल्यार आमकां खंय तरी सरकारान एक भुमिका घेवची पडटली आनी ड्रग्स कंट्रोल करपाक लागून ठोस पावलां सरकारान उखलची पडटलीं. धन्यवाद.